आमी फळ झाडां कशीं रोवप हाचेर थोडीशी माहिती घेवया. फळ झाडां रोवंक जो जागो वेंचून काडला त्या जाग्यार सुमार 6 वरां तरी वत मेळटा हाची काळजी घेवची. तशेंच त्या जाग्यार ड्रेनेज बरी आसा म्हणजे ताचेर उदक थारोवन उरोना असलो जागो वेंचून काडचो. 2 झाडां मदें फावो तितलो अंतर दवरप खूब गरजेचें. व्हडलीं झाडां आसा जंय आंबे, पणस, निरपणस हांचे मदें 2 झाडां मदें 10 मीटर तरी अंतर दवरूंक जाय. मिडियम लार्ज ट्री आसात जंय नाल्ल, माड, चिकू हांचे मदें 8 मीटर तरी जागो आसप बरें. मिडियम ट्री म्हणजे पेरां, आंवाळे, लिंबू असलीं झाडां 5 ते 6 मीटर अंतर दवरचो. बेगीन 2-3 वर्सांनी मोरपी झाडां, जगपी झाडां आसात, पपायो, बानाना, केळीं तातूंत एक 2 ते 3 मीटर अंतर दवरचो. जेन्ना आमी फावो तितलो अंतर दवरतात तेन्ना त्या झाडां मदें वत, वारें बरें खेळटा. तांचे मदें कंपिटिशन जायना न्युट्रियंट्स सारें ओडून घेवपा खातीर, जाका लागून पाळांची वाड बरी जाता आनी उपरांत झाडां, फळां, फुलां बेगीन लागतात. फळ झाडां रोयच्या पयलीं एक काळजी घेवंक जाय ती म्हळ्यार निवडून झाड बरें वेंचून रोवंक काडलां तें बरें हेल्दी प्लांट भलायकेन बरें आसूंक जाय. ताका कीड रोग आसूंक उपकारना, ताजे फांदे बी मोडलेले आसूंक उपकारना. कलम तर रोयता जाल्यार कलमाचो जॉयंट जो आसा बरो फ्यूज जाल्लो आसूंक जाय, पेकलेलो आसूंक जाय. तोरलो आसलो जाल्यार उपरांत ते कलम मरूंक शकता. नेम वो खड्डो खणटा तेन्ना ताका फावो त्या आकाराचे नेम आसप खूब गरजेचें. व्हड झाडां आसात, आंबे, माड, निरपणस, पणस असलीं झाडां जीं आसात तांकां 1 मीटर लांब, 1 मीटर रुंद आनी 1 मीटर खोल नेम आसप गरजेचें. मिडियम ट्री जावं पेरां जावं चिकू, आंवाळे असलीं झाडां आसात ताका 2 फूट लांब, 2 फूट रुंद आनी 2 फूट खोल नेम आसप गरजेचें. आनी दुसरीं जीं झाडां आसात, ल्हान झाडां आसात, पपायो, केळीं हांकां अर्द मीटर लांब, अर्द मीटर रुंद आनी अर्द मीटर खोल खड्डो आसप खूब गरजेचें. आनी जमीन समज तुजी फातरांची आसा, घट आसा जाल्यार नेमाचो आकार मातशें वाडोवचो, पाळांची वाड जावपाक बऱ्याक पडटा. आनी जेन्ना आमी व्हड लेंप मारता ताचो फायदो म्हणल्यार आमकां झाडांची पाळांची वाड जावपाक ताका भरपूर विस्कोळ लूज माती मेळटा, जाका लागून पाळांची वाड बरी जाता. तातूंत इरेशन म्हणजे वारो बरो खेळटा, जी पाळां वाडपाक फायद्याक जाता. आनीक ओलसाण जी आसा, थंडाय जी आसा ती जमनींत बरी तर राखून उरता, जाका लागून पाळांची वाड बरी जाता. आनीक उपरांत फांदे बी भरपूर बरे येतात आनी फळ झाड बेगीन लागूंक लागता. आतां नेम वो खड्डो खणचे पयलीं एक लक्षांत दवरूंक जाय, ही जमीन जी आमची आसा, जमनीन जी टॉप सॉयल आसा, उंचली 1 फूट सुमार माती आसा, ती खूब सुपीक माती आसता, पिकाळ आसता. तातूंत भरपूर सेंद्रीय खत आसता. तातूंत भरपूर सेंद्रीय खत आसता आनीक ती माती झाडाक बऱ्याक पडटा. तेन्ना ती माती नेम खणटा आसतना ती माती टॉप सॉयल आसा ती सेपरेट काडून दवरची. ताचे उपरांतचो सकयलो जो भाग आसा ताका सबसॉयल म्हणटा, ती कमी सुपीक आसता, पिकाळ आसता. तातूंत सारें सेंद्रीय खत कमी प्रमाणांत आसता, ती काडून सेपरेटली दुसरे कडेन दवरची. आतां जी माती टॉप सॉयल आसा ती उंचले 1 ते 1.5 फूट माती काडलेली आसा. ते माथ्यांक सुमार 1 ते 2 कायल्यो कुशिल्लें सुकिल्लें शेण मिक्स करचें, वो नाजाल्यार कंपोस्ट मिक्स करचो, फार्म यार्ड मॅन्युअर ना किचन कंपोस्ट नाजाल्यार लीफ मोल्ड असलें कितेंय सेंद्रीय खत मिक्स करून ते वयले जे टॉप सॉयल आसा तातूंत मिक्स करचें. ताचेच बरोबर 1 किलो नीम केक जरी मिक्स केली जाल्यार तातूंत कितेंय वाळट्यो कितेंय कीड रोग आसा जाल्यार तो पयस वचूंक बऱ्याक पडटा. आनी 1 किलो बोन मील झाडांचो पिठो जर घातलो जाल्यार तें झाड आमी रोयतात त्या झाडाची पाळांची वाड बरी जावंक ताका मदत जाता. आतां हें सगळें काडून वयर त्या टॉप सॉयलीक मिक्स केले उपरांत लॅम्प भरपाक जाय, परत रिफील करपाक जाय. रिफील करता आसतना जी सबसॉयल बी आसा पयलीं तळाक जी माती काडलेली ती माती परत लॅमांत पयलीं घालची आनी ताचे उपरांत टॉप सॉयल आसा जातूंत आमी सेंद्रीय खत घातलां, नीम केक घातले, हाडां पिठो घातला, ती माती घालून हें लॅम्प भरचें. लॅम्प भरल्या उपरांत ते पांयांनी वा हातांनी मातशें सकयल चिड्डून घेवचें. आनी जेन्ना तूं झाड जें तुवें रोवंक वेंचून काडलेलें आसा तें झाड पोतयेंत आसा जाल्यार पोती काडची, ताचो वास काडचो आनी मातये सकट जीं पाळां आसात ती कितलो आकाराची जाय तितले आकाराची माती ते नेमांतली परत भायर काडची.
भायर काडल्या उपरांत ती फळां सकट रूट बॉल जो आसा तो त्या लेमांत घालचो आनी घालतना एक काळजी घेवंक जाय, जो रूट बॉल जितलो भितर आसा तितलोच त्याच लेव्हलाचेर ओरिजिनल लेव्हलाचेर तो खोल घालचो. तेच्या चड भितर खोल घालचो न्हय म्हणून उंच दवरचो न्हय. आनी घातल्या उपरांत जी सायडीन हांगाची माती जो रिकामो भाग आसा तो माती घालून भरून घेवचो. आतां कलम समज रोयता जाल्यार एक काळजी घेवंक जाय, कलमाचो तो जॉयंट आसता, तो जॉयंट सदांच उंच दवरचो, तो जमनीक भितर पुरचो न्हय. जमनीक भितर पुरलो जाल्यार ताका कीड रोग लागून ते कलम मरपाक शकता. This video presentation is supported by Goa Agro Horticultural Center, Kakoda Farms, opposite Sinalata, Zadi Squares, Margam, Goa, Goa's trusted partner in gardening and horticulture. Dealing in fruit crops and plants, seeds and planting material, organic and chemical manures, plant protection products, pots and garden containers, irrigation systems and accessories, garden tools and implements, and much more. Your one-stop destination for gardening and horticultural requirements. आणि कलम रोयल्या उपरांत ताका एक 5 ते 8 सेंटीमीटर पयस एक उबी बोडी पुरची आनी बोडी पुरून ताका बांदता आसतना ते एट शेप नॉट आसा तांकां ते तरान ते बांदपाचें म्हणजे झाड आनी हे झाड बोडी मध्ये संपर्क येयलो ते घासून मागीर वारो लागून ताका त्रास जावपाक शकता. कलम जेन्ना आमी रोयलां जाल्यार कलमाच्या सकला जॉयंटाच्या सकल जो आसा ताच्या भागाक खुबशे फावटी चडशे फावटी कोंबऱ्यो येवंक लागतात, दीर येवंक लागतात, फागरे फुटूंक लागतात. ते रोखडेच काडचे. पयलीं 2 वर्सांक ते चड प्रमाणान येतात. आनी तशेंच कलम आनी दुसरीं कलम नासतलीं झाडां जर रोयल्या जाल्यार जमीन ते 2 फूट मेरेन सायडीन जे फांदे येतात तितले तरी बरे भाशेन आमी कातरले जाल्यार मागीर आमकां तातूंतल्यान वत वारें खेळपाक बऱ्या पडटा, झाडाक सारें बी घालपाक बऱ्या पडटा, झाडाची वाड बरे तरेन जाता. आनी निमणें म्हणल्यार कलम समज रोयलां जाल्यार पयलीं एक 2 वर्सांक ती फुलपाक लागता, ताका फळां येतात. पयलीं 2 वर्सां फुलां, फळां येतात तीं काडचीं, कातरचीं. कित्याक पयलीं 2 वर्सां आमकां झाडाचीं पाळां आनी झाडाचे फांदे जी एनर्जी आसा ती ते फांदे आनी पाळांची वाड जावपाक दिवपाक जाय. आनी 3 वर्सां उपरांत आमी फळां घेतल्यार जाता. अशी ल्हानशी आमी काळजी घेतली जाल्यार आमची फळ झाडां बेगीन वाडटात, भरपूर वाडटलीं आनी बेगीन लागपाक लागतलीं. देव बरें करूं. हॅप्पी प्लांटींग, हॅप्पी ग्रोईंग.